रावती उठेंद्र होता रहा आज तुमची हेल्थ अपडेट मागपाक गेलो कितें जालें एग्जॅक्टली कांयच जावंक ना एक्चुली हांव मणिपालान म्हजो एक रिलेशनान पेशंट आसा एक थंयसर ताका पळोवपा खातीर म्हणून गेल्लो थंय पळोवपाक गेलो हांव एक थंयसर ताज्या वांगडा एक 10-15 मिनटां थंय रावल्लो फक्त सो दॅट टिक्क्यान कोणी तरी न्यूज जी आसा ती भायर सोडली की म्हाका चॅस्ट पेन म्हाका थंय अंडर ऑब्जर्वेशन दवरला चुकीची म्हायती आसा तशें कांयच ना हांव मणिपालाचो रावपा आतां परत आसा तसो बंगल्यार पाविल्लो आसा ताची चुकीची कृपा करून चुकीची म्हायती जी आसा पळय न्ही ती पसरची न्ही अशें म्हाका दिसता कन्सर्न कितें न्यूज दिवच्या पयलीं आयदर म्हज्या ऑफिसाक तरी विचारपाक जाय आशिल्लें आयदर म्हज्या स्टाफाक विचारपाक जाय आशिल्लें खंयचे बाबतीत दुसऱ्याच्या बाबतीत बातमी दिता आसतना एटलिस्ट यू हॅव टू कन्फर्म वीथ मी अदरवायज माय ऑफीस कितें आसत जाल्यार हांव बातमी दिता आसलें तुमी कितें चॅकअप बी केलें तें अशें ना कांयच करूं शेड्यूल तुमी कॅन्सल केल्ले थोडे म्हणून सगळ्यांक म्हाका शेड्यूल कसलोच कॅन्सल करूं ना येतले हय येतलो काय कारवाई होणार फेक न्यूज वर ती कारवाई आनी नाका तो कोणाचेर कारवाई करीत बसतले नाका जाल्यार ओके कर्फ्यूचेर बी कितें आहा डिसिजन हय